कोडार कम्युनिदाद समितीचे दोग भाव हेर वांगड्याक केन्ना विश्वासात घेना तर लोकांमदी भय निर्माण करता। रितसर तक्रारी केल्यो तरी कम्युनिदाद प्रशासक कारवाय करिना। स्वताच्या फायद्या खातीर आयआयटी प्रकल्प हाडपाचो प्रयत्न याच दोग भावांचो आशिल्लो असो आरोप समितीच्या हेर वांगड्यांनी केला। पळयात। जनरल बॉडी त्याच्या भितरच करता, डिक्लेअरच करिना, त्यांची फॅमिली भितर कितले वर्ष ते त्यांनी जायचं ते कोणा सांगत आम्ही ॲडमिनिस्ट्रेटर सांगलं जातं हे काय त्यांनी जायचं धरयचं घराकडेनूच कसो हो एका आज तुका जाल्यार फाल्यां तुका प्रेसिडेंट त्या प्रेसिडेंट फट जास्त अटॉर्नी तेंचे तेच धरयता आनी काय ना इतली वर्सां तेंचे तेच आसा पयशे काडून आमी सगळे आमगेली कितली एमावंट आमी एग्रीकल्चराक दिले ते पयशे सगळे अशें करूनच सोपयल्या आतां आमकां शहराचेच पयशे ना। तुम्ही किती कंप्लेन मी केल्या कंप्लेंट आम्ही खूप केलं कंप्लेंट केलं पेटिशन केलं त्याच्यार हायकोर्टान पेटिशन घालून कितले कोटी ताका बंद उडयला त्याच्यार कारवाई केला पण अक्कल ना तांकां लस ना लस आसपा जाय लस ना फक्त पयशे इतले आनी अशे पद्दतीन आमची चड जमीन वता तेणी आपलें नांव घालता आनी कितें करता आनी लोकांक धमक्यो दिता आनी सगळे आनी दोगूय जाण ह्या दोघी आसा ते तुमच्या कमिटीक विश्वासात घेना ना कोणाकडे विश्वासात घेना तांकां जाय ते कितें करता ते आमचे दिसती आतां हांगा एकेकडे टेनन्सी केस डिक्लेरेशन घेतला आनी जेन्ना टेनंट डिक्लेरेशन तो कॉमन स्टेटमेंट दिला तेन्ना तो 13 वर्सांचो दोगूय 13 ते 14 वर्सांचे आमचे कडेन प्रूफ आसा तेन्ना तो सांगता तेन्ना स्टेटमेंट दिला की आपण 30 वर्सां पसून ही खातं म्हणटा आता तेन्ना 13 वर्सांचो आसतना तो स्टेटमेंट दिता 30 वर्सां तेन्ना तो स्कुलाक वयता ती जमीन काडली आनी 2-3 जाणां विकली आनी एक त्रिमूर्ती ट्रेडर्स म्हणून आसा बिल्डींग बांदता ते काजू फॅक्टरी घालता हांवें ऑब्जेक्शन दिलें ती बिल्डींग तेजो पसून तो लोक त्रासा पडला पयशे खाल्ले गेली तो आपुणूच त्रासाक आसा आनी पार्टिशन दुसरे जाग्यार केलें रॉकी लँडाचेर आनी थंय चिरे काडपाक ते पार्टिशन करते एनओसी पंचायती कडे आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाकडे एनओसी घेतली ना हेजे कडेन पंचायती कडे एनओसी घेवन चिरे काडले मागीर आमी पेटिशन घातलें पेटिशनान ताका बंद केला ते बंद दवरला आनी सगळें स्टॉप करून दवरला चिरे काडपाक केन्नाच्यान बंद आसा चिरे काडपाक 23 बंद काडला तेणे एकूच न्हू हे दोनूच न्हू सगळे चडशे सगळे नंबरांनी तेंचें नांव आसा ते काढून तिसऱ्या विकतात अशें 4.5 लाख एरिया तो प्रॉब्लम म्हणटा ताका 4.5 लाख इन्व्हेंटरी करपाक ते अशें दिल्या आनी आमी दफ्तरान पयलींचे पंचायत फॉर्म जावचे पयलींचे घर बांद जाल्यार ते आमकां टेप केले आमच्या घरान आनी 4.5 लाख गव्हर्मेंट बी तेजेर तशें आसा कलेक्टर सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसार तेजे म्युटेशन करून दिता दुसऱ्याचे प्रॉपर्टी तुम्हाला आपल्याक इन्व्हेंटरी करपाक मेळटा आमकां सुद्दां खबर आसा पूण तांकां खबर आसतना कांय एक्शन घेना 4.5 लाख एरिया म्हळ्यार कितले पयशे जाले पळय अशे पद्दतीन आमगे फुडार कम्युनिदाद समिती आवाज केले नवे नवे प्रोजेक्ट हाडप कित्याक कितें करप आनी त्यांनी फाटल्यान पळोवपी कोण ना गावपी कोण म्हणजे कितें मीटिंग घेवया आयआयटी जाल्यार आयआयटी कित्याक घेवपाचें घेवया गव्हर्मेंट जे निमण्यात जाल्या कलेक्टर ॲडमिनिस्ट्रेटर हांच्यानी लक्ष दिवन लक्ष घालून काही त्याक मातशें तरी खंय तरी बंधन आसपा जाय